बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगच्या भयणी भावनो, आज विशेष जावन आमी फादर कॅजिटन ह्या म्हयन्यांचो उडास ह्या मिसांत आमी काडटा आनी विशेश करून ताचे आत्म्या पासत आमी मागूंक हांगासर आसात. फादर कॅजिटन आमचे भाशेन सांगूंक जाय जाल्यार एक हासनमुखी. तशेंच फाल्यां सांत आंतोनीचें फेस्त आमी समरमता. गरिबांचो मोग ताका सोड. फादर कॅजिटनान आपल्या जिवितांत जायते भाशेन देवाची येवजण आपल्या खासगी जिवितांत मांडून हाडली. दुबल्यांक, गरिबांक, अस्कोथांक सगल्यांक पावून आपलें जिवीत खुशालकायेचें जिवीत ताणें रचून जॉय इज बीइंग फ्रांसिस्कन हें एक म्हत्व ताणें आपल्या जिवितांत आटापून देवाची महिमा ताणें प्रगट केली. आमी ताचो उडास काडटोच हें मीस आनी मागणें देवाक आयते भशेन फावो जावंक मानून घेवया. आमची उणेंपण, आमची अस्कोतकाय जायते पटी आमी चुकता. आमच्यो चुक्यो आमी मानून घेवन आमी सगळीं म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देव बापाक आनी तुमकां भाव भयणीनो विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान चोरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच हांव करमरीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां साश्टांच्या जिविताक फावो.
तुया भोव दयाळा आनी कोण व्हडल्या बापा ख्याजिठन ह्या आमच्या भावाच्या मोरणांचो दिसाचो आमी आज उडास करता तुज्या मीत मेर नासलेल्या काकळुतीन ताका वेंगोय आनी तुज्या भोगतां सांगाती साश्टांची सूख ताका फाव जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजुसास नांवीन तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणच्या सासना सांब पावलून कोरिंतकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जेसूक जिवंत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सवे जिवंत करतलो आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडला. अशें देवाचे कृपेच्यो शिवोर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाचे महिमेक स्तुती गावपी ताळयो धाराळ संख्यान वाडत वेतले. ह्या पासत आमी धैर्य सांडिनाव. आमचे भायले सैम इल्ले इल्ले नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवान भरून भरून येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग कसलीच सर नातल्ले आनी अखंड साश्णीक महिमेक आमकां तयार करतले. दोळ्यांक दिसता त्या वस्तूंची आमी लक्षा करिनाव. आमचे सगळे मन अदृश्य वस्तूंचेर आसा. आमचे दिश्टीक पडटा ते तात्कालिक, पूण दिश्टीक पडना ते सदां काळ बाळटात आसले. संवसारी आसा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड मोडलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारी देवान तयार केल्लो. म्हणजे हातांनी बांदी नासलेलो सासणाचो निवास आमकां सर्गार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचे उतर. श्लोक सर्वेस पर मुसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 पांचवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका
दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान मुझे माते तूं मागताय मुझे को भरून बोमता मुझे को भरून बोमता सर्विस परमोसा गोवली थँक्स म्हाका उणेना खंडीत जावं सगळ्या म्हज्या जिवितान तुझी दया मया मुझी सवय आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदां काल हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराचे घरी सदां काल हांव जियेतलो सर्वेस परमोसा गोवली थँक्स म्हाका उणेना सर्वेस परमोसा गोवली थँक्स म्हाका उणेना सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भाग्यवंत जुवां पोरमणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया त्या वेळी जेजू जुदेवांक म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणेक जीव मेळटा ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडचें ना येदोळूच मरणांतलो उतरून जिविताक तो येवन पावला सतत हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकुचो काळ येतलो मात्र न्हय हो वेळ येदोळूच येवन जाला जे कोण हो ताळो आयकतात ती जियेतली जशें आपूण जिविताची मूळ जर तशें बापान पुताकी स्वंत जिविताची जर जायसो केला ह्या शिवाय जडती कडचो अधिकार ताणें पुताक दिला कारण तोच मनशापूत इतलें आयकून तुमी आजाप जायनाकात मेल्ल्यांनी सर्व ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो बरें आदरलेली जिविताक उरतली पूण खोटेपण आदरलेली ख्यास्तेक उरतली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणे तुका क्रिस्ता मोगाच्या बा भयणीनो एक तरणाटो जेन्ना आपल्या जिविताचेर नदर मारता वाडटा
तो अशें चिंता आतां म्हजो फुडार कितें आसतलो, हांवें कितें करूंक जाय, आनी जायत्यो वाटो तो सोदून काडटा. आपल्या इश्टांक विचारता, आपल्या घरच्यांक विचारता, वडिलांक विचारता, आनी मागीर जी वाट ताका बरी लागता ती वाट चलता. असलोच एक तरणाटो आसलो, आनी ह्या तरणाच्या घराब्यांत एके भाशेन देव भिरांतीची आवय बापूय तशेंच भुरगीं आसलीं. हो तरणाटो वाडटा वाडटा कॉलेज करतनात तो मागीर येवजिता हांवें कितें करूंक जाय, आनी तो नवसणेच्या जोम्यांत लेगून भितर सरता. ताच्या घराब्यांत एक बरी बुन्याद आसली, आनी म्हटल्यार मागण्याची बुन्याद. ताच्या घरांत सगळीं देवाचें उतर वाचतालीं आनी ह्या उतराचेर नियाळ करतालीं आनी ह्या उतरा प्रमाणे चलतालीं. आनी भोव करून जेन्ना हो नवसणीच्या जोम्यान भितर सरता तेन्ना तो अशें येवजिता, देव ताका आपयता आनी ह्या देवाच्या उल्याक तो कान दिता. पाद्री जावंक फुडें सरता. ताच्या गांवांत फ्रांसिस्कन पाद्री थंय वावर करतालीं आनी तो अशें येवजिता, हांव ह्या फ्रांसिस्कन संस्थेन भितर सरतलो म्हूण. आनी तो फ्रांसिस्कन संस्थेन भितर सरता. हो जो आसलो आमचो मोगाळ स्वर्गिश्ट फादर कॅचिटन. आज 1 म्हयनो भोगता तो आमच्या सांगाता ना. ह्या फिरगोचो भटकलचो लोक तशेंच गोंयचो लोक फोंड्याचो भोव करून एकदम दुखेस्त जाला. पूण भाव भयणीनो आमी दुखेस्त जावपाची गरज ना. कित्याक जो वावर ताणें केला तो खरेपणी देवान दिल्लो वावर ताणें केला. जेन्ना तो पाद्री जालो आपल्या वडिलाचें सगळें खालतेकान आयकतालो आनी जे सुवातेर ताका धाडटा ते सुवातेर वचोंक तो तयार आसलो. आमी जाणा तो ह्या फिरगोजांत लेगून 2004 ह्या वर्साक आयलोलो पयलो. त्या उपरांत तो झारखंड मिसावन आसलो. त्या उपरांत तो फोंड्या आमच्या गोंयांत तो वावर केला आनी जायते सुवातेर बँगलोर आनी जायते सुवातेर ताणें वावर केला. ताचो वावर म्हटल्यार हो वावराचो हेतू एकूच आसलो, ते म्हटल्यार देवाची खोशी करूंक. म्हाका उगडास आसा जेन्ना तो झारखंड मिसावन आसतना तो एक गांव एके भाशेन ताचे पासून एक पोरको गांव कसो. थंय हिंदी उलयता तशेंच तांची भास आसा ती उलयताले, उराव म्हणटा ती. ताका कांय समजना आसलें ते उराव भाशेचे, तरी आसतना तो थिंगा वावर करूंक गेलो. थंय एक वडील कसो गेलो आमच्या फ्रांसिस्कन संस्थेचो त्या वाटेन एक गाडयेन आमी म्हणटा सुपेरियर म्हणटा तसो गेलो आनी ताचो भोव करून वावर आसलो. ती भुरगीं आसलीं, आमचें बोर्डींग आसलें. ह्या भुरग्यांचो तो सांबाळ करतालो आनी ह्या भुरग्यां म्हणटा ते घरच्योन भुरगीं आसलीं. तांकां शिकपाक कांय नासलें आनी ह्या पासून ती आमच्या बोर्डिंगान रावतालीं. तो तांचो एक बापूय कसो बरो परमस करतालो, तांकां मोग दितालो. आनी जेन्ना ताका दुसरो ट्रान्सफर येयलो तो ते सुवातेर भुरग्यांक वयता म्हणटा म्हणल्यार टाटो कोता म्हणल्यार ताच्या दोळ्यांत दुकां भायर सरलीं. कित्याक
खरेंपूण एक बापूय कसो कालसान तो तांचो मोग करतालो. आमी जाणा तो कसो मनीस आसलो म्हूण, एक मोगाल मनीस. ताचे जायते इश्ट मित्र आसले आनी सगल्यांक तो पावतलो. कोणूय ताका सांगल्यार आयज म्हज्या चेड्याचे चेडवाचे काजार आसा, तो त्या सोतेर पावतलो. कोणाचो बर्थडे आसा ते सोतेर पावतलो. एकी भाशेन तो तांकां सगल्यांक भेट दितालो. आपल्या भलायकीची, आपल्या जिवाची तो बेपरवा करतालो, तरी आसतना ताका खोशी आसली दुसऱ्यांक पावंक. आमी जाणो थोडे दीस फाटीं ताणें आपली हें तेणें आपल्या फोण्या आपल्या गांवांत केलें. भरपूर लोक आसलो, पूण ताच्या मनान एकूच आसलें, देवाक आर्गां दिवंक, देवाक एक भाशेन ताचे उपकार आठोवंक. आनी हें जालें. एकूय म्हयनो सांगना पूण हें सगलें घडलें. देवान ताका वेगी आपयलो. वय भाव भयणीनो, आमी फ्रांसिस्कान म्हणटा मरणाक म्हटल्यार आमी केन्नाच भियेना. एके भाशेन सिस्टर डेथ म्हटल्यार मरणा भयणी. कित्याक मरण आमच्या जिविताचो एक भाग. आनी आयजचे पयले वाचप तशें शुभ वर्तमान आमकां सांगता मरण म्हटल्यार कितें. पयलें वाचप जें आमकां सांगता, आमकां एक स्वात तयार केलेली आसा आनी जेजू आयला आनी सांगता हांव तुमकां एक स्वात तयार करता आनी तुमकां ते स्वातेर व्हरतलो. एके भाशेन आमकां पुनर्जन्मपणाचो भरोसो दिता. आमचें दुसरें वाचप शुभ वर्तमान आमकां हेंच सांगता. आनी ह्या पासत आमी फ्रांसिस्कान म्हणटा ती मरणाक म्हणटा मरणा भयणी. आनी आमचो घडणार आशिचो भाग्यवान फ्रांसीस तो लेगून जाणा असलो आपलो वेळ पावलो म्हूण ताका येवकार कोत्ता, आपयता आनी म्हणटा हांव तयार आसा. एके भाशेन आमचो भाव फादर कॅजिटन लेगून तयार आसलो. 5 दीस आदी ताची भयण आनी भाव आयलेले, ताका हॉस्पिटलान मेवली. आनी त्या उपरांत आमचो भाव तुमचो गांवचो फादर बेनेडिक्ट त्या दिसाक हॉस्पिटलान पावलो. आनी तो बरो नासलो, तो जाणो आसलो. ताणें ताका सोतेसांव लायलें आनी सोतेसांव लायल्या उपरांत ताणें ताका उलो मारलो, फादर कॅजिटन, फादर कॅजिटन. आनी ताणें तो उलो मारल्या उपरांत ताका गोमलें म्हजो फ्रांसिस्कन भाव म्हजे भोंवतणी म्हजे सांगाती आसा. आनी त्याच वेळार ताणें आपलो निमाणो स्वास घेतलो. एके भाशेन तो मरणा भयणीक तयार जालो. वय भाव भयणीनो, आमचें क्रिस्ती जिवीत आमकां हेंच सांगता, बरोवनशान जियात. आनी हो आमचो भाव फादर कॅजिटन बरोवनशान जियेलो आनी जायतें कितें बरें केलें. ह्या गांवांत जायतें बरें केलें. आपली भलायकी बरी नासल्या तरी आसतना तो घराचो बेजिमेन करतालो आनी खंय कितें काम आसा वेतालो. एके भाशेन देवाचें काम केन्नाच फाटीं दवरूंक ना. आयज ह्याच पासत देवाक आराध दिवया, दिन वाचुया आनी मागुया जर ताणें कितें चूक केल्या जायत ही ताची चुकी भोगसूंक आनी सासणेचें जिवीत ताका फाव करूंक म्हूण. आमेन. मोगच्या भयणी भावांनो,
फादर कॅजिटनाक जायतो लोक वळखतात. जावं गोंयांत हे आमच्या फिरगोजीन भटकाळ आनी सगल्यांक ताचे ओतमे पासत मागोवंक ताका सासणाचें सूख लाबोवंक आमची मागणी, आमची इंतेन सेवा आनी आमच्यो आवंड्यो देवा मुखार उबारूया. आमची भावार्थाची मागणी आमी देवाक समर्पिया. आमच्या भावा फादर कॅजिटना पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जी येता तो म्हाका सतमंता तो तसनाक मरचो ना. तुमचो जबाब तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आयक आमकां. लाजरसा पंडर तूं रडलय सोम्या, आमची दुकां पसून काड. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केल्लें आमच्या भावाक फादर कॅजिटनाक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आपले पाप रडलेले स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भावाक फादर कॅजिटनाक तुज्या राजान घे. आमच्या भाव फादर कॅजिटना पासत पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्याक तांकां एकठांय कर म्हूण. आमच्या भाव फादर कॅजिटनाक तुज्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र जेवणाक पोसलोय. ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या भाव फादर कॅजिटना पासत मरणा वरवीं आमी दुखी चल्ल्या. भावार्थाची बुजवणी आनी सासणीक जिविताची भरवसो आमकां धैर्य दिता. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमची खासगी इंतेन सेवा मागणी देवाच्या मुखार आमी दवरुया. सोर पदवीधरा आनी काकळुद्धरा देवा, तुज्या मोगाच्या पुतान आपकुशेन आमच्या खातीर मरण सुचलें. ताका पळोवन आमचो भाव काजिटाण जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या जैतांत ताच्या मोळ्यांत वाव करून ताणें तो वांटो घेतलो. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजूसाच नांवीन तो खरो देव तुजे सोवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. मोगाच्या भणी भावने तुमचे आनी म्हजें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
तुमच्या अनंत बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कनवळल्या बापा ख्याजिष्ठान ह्या आमच्या भावाच्या मोरणांच्या वार्षिक दिसाक आमी तुका ओंपता. त्या फारीकपणांच्या आणि वाखणण्याच्या यादना वरवीं तुजें भोगतां बरोबर सासणांचे सूख ताका फाव कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूस नांवेन जो येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवीधर आनी सासणाच्या देवाक स्वर काळे आनी स्वर तोय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यावर आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात कोत्तात आनी तुज्या मुखार सासणाच्या सासणाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापाक रोस्तू पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुझा पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात. आपल्याच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक रोगाचें रोगात पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशे पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उडासाक तुमी करात. Bhavarta so good purgatoria. Sume
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्लें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोड सेवतले आमी समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, डेरेक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा फादर कॅजटनाची काकुळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जाव. पुनर्जीवनपणाचो वर्स दोन मेल्यान त्या आमच्या बा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट कडेन मेला समेस्ता तुजे पोरसरीत तुमकां मळपणूक फाव कर. आमा समेस्तांची देवाक मेळ मागता. अंकर मारे देवाची माया सांगती बागन सपोती बागन बुद्धात बागन सेवास बागन मदत रेसा आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगलो भक्त बरोबर सासणीच्या तुका वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा आमकां फाव कर. जेसू क्रिस्त तुजे पुतो वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणा. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेली प्रार्थना आमी देख घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुमच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सदर जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिवं नाका. सुरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवड करून जिवितान सोस काय आमकां दी. स्वर्गींची सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी ओतरेकता तर आमकां तुजे उदक काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटोय. सोम्यान जेजू तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचोर न्हय पूण तुज्या पुत्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आमी एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तुमी सगलीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. The body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to life everlasting. And all those who participate in this mystery of our Lord Jesus, may their sins be forgiven. या आमच्या याज्ञिक भावाच्या हें बलिदान आमी तुका बलिदान आनी मागणी आमी तुका आमचे मागणें दोयन मानून घे आनी तुज्या काकळुतीन ताचे पातकां सोर खोतान धुवन काड. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूसास नांवीन जो जेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासना. मोगाच्या भाव भयणीनो आनी सर्व हे मिसाचें बलिदान विक्षक केल्या सर्व विक्षकांनो
जायते जाणांक ह्या मिसाच्या बलिदानांत फादराबाच्या फादर कॅजिटनाच्या म्हयन्याच्या मिसाक भाग घेवंक मन आसलें. आमच्या फिरगजेच्या लोकांक मंडळी पुरवर्गाच्या फिरगजगारांक आनी गोंयांत आसच्या फादराबाच्या गांवच्या देवपर्जेकी फादराबाच्या म्हयन्याच्या मिसाक भाग घेवंक मन आसलें जाल्यार ह्या कोविडाच्या निर्बंधा वरवीं कोणाक भाग घेवंक जावंक ना. जाल्यार आमी फादर बेनेडिक्ट, फादर टोनी डिसोजा आनी हांव आमी ते गाणी मेळून फादराबाच्या आत्म्यांक तुमचे नांवी आमी मागलां. खंडीत देव जेजू क्रिस्त मुखांत्र आमच्या फादराबाक फादर कॅजिटनाक सासणाचे विशय लाभयता म्हणलो बरोसो फातेणी आमकां आसा. देखून तुमकां समेस्तांक ह्या वेळार फादराबाच्या कुटुंबाचे नांवी आनी आमचे नांवी हांगा हजर आसच्या विगाराच्या नांवी आनी मीस भेटयल्या फादराबाच्या नांवी आमचे नांवी तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सव्या सोर पदवीदार बाब, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या जिविताचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तूच्या मोगान, शांतीन, एकवटान आनी बोक्षाणेन तुमकां धाडटा.